अशें वेस्ट करपा न्हू लोकांक पिवूंक उदक मेळना आनी हें उदक अशें करून फुकटचें वयता. उदक देखून गोंयांत देखून आतां उदक ना. बॉम्बे हांव बॉम्बेचें. बॉम्बे आमकां उदका लागून आमी पाद्रीश्वर जाताय सामकी. उदक ना. रुपेश बाब कितें इशू चालू आहा? इशू बाबा हो एक व्हडलो इशूज. आतां सरकार म्हणटा उदक सांबाळपा जाय, उदका पिवपा उदक सांबाळाय म्हूण. आतां हें न्हू हेचो तुमकां हांवें दाखयलां. हिंगा पायप फुटल्या, हें पायप लिकेज जाता. हे वदान पायप लायन आहा, हे वदान हे रोडा हे वदान वचपाक हें कनेक्शन हे वदान दिलां. आतां हें फुटल्या हेका 3 म्हयने जाले. आतां 3 म्हयने पासून हें उदक वयता. आतां हांव सांगूंक सोदतां कितें, हे वडा 5 आसता, ह्या वडा बरे लोक आसता. आतां तेंचें काम हें कोणाचें पांचांचें बाबा तुगे वॉर्डां कितें जाता तें चोवपाक. आतां हो हिंगा लोक एज अ सोशल वर्कर न्हू, हांवूय ह्या वॉर्डां इलेक्ट जायन येयलो आसलो पयलो. सो म्हाका हे लोक कॉन्टेक्ट करता आजून की बाबा हें मातशें चोय रे म्हूण. आज हांवें सकाळीं हें चोयलो जाल्यार हें उदक चालू. आनी हांवें इन्क्वायरी कोतकूच हेंचो तुमकां हांव दाखयतां. हेंचो हें ऑफिस ऑफ द एसिस्टंट इंजिनियर सब डिविजन वर्क 14 डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर बायना वास्को. ताणें 8 तारखे जुनाचेर लेटर केलां टू द एसिस्टंट इंजिनियर सब डिविजन 4 वर्क डिविजन 6 रोड पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट फातोर्डा मार्गांव. आतां हे लेटर कित्याक केलां, तेणी परमिशन फॉर रोड कार्टिंग टू अटेंड लिकेज बिहायंड वेलसांव चर्च. आतां हेका 1 म्हयनो जातलो जाल्यार 8 तारखेर. आतां हो डिपार्टमेंट एसिस्टंट इंजिनियर न्हिदला, ताका हें लेटर करूनूय आमी रस्त्याचेर येवपा जाय. अरे डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट बोगले आहाय मरे तुमगेले. कितें चोयताय रे तुमी? तुमकां पेमेंट ना. हेज्या मुखार एथींग एक कडेन लिकेज आसलोलें तें आतां सारकें केलां. आतां सकाळीं व्हिडियो काड म्हणटी तो त्या वदां येयले आनी तें थिंग सारकें केलां. पूण हांव कितें म्हणटा, आमच्या एस सिनियर सिटीजनां हे त्रास भोगपाचे. अरे सरकार तर म्हणटा मरे उदका तुमी हें करे सांबाळाय, पिवपा उदक सांबाळाय. पूण हें कोणाक ह्या ऑफिसरांक विचारता तुमकां पेमेंट ना. आमचे टॅक्स पेयर तुमी पेमेंट कोनाय आनी तुमकां जायना तर तुमी गोवमेंटा सांगाय मरे की आमको स्टाफ ना वो आमको आनी कितें ना. तुमी लोकांक सापर कित्याक कोताय रे? तुमकां आतां ऑलरेडी गोवमेंटा पेमेंट येता, सगळे येता, तुमकां वर्कर्स आहाय. तुमकां वर्कर्स नाय जाल्यार तुमी गोवमेंटा सांगताय आनी एक्स्ट्रा डेली लेबर घेताय. सो हें करपाक कित्याक जायना तुमकां? आमी मिडियाचेर दाखोवपाक जाय. नाजाल्यार हांव दुसरें सांगता, पयर हांवें अर्बनायजेशनाचे इशू काडलो आनी मेंबर सेक्रेटरी बी हांवें लेटर केल्ली. तेन्ना हाका उज पेटलोलो. ते भाशेन हांव मेंबर सेक्रेटरी लेटर करतलो की बाबा हेचो हे PWD मनीस आहाय ते न्हिदोन आहाय, तुमी उठाय म्हणटा. चीफ सेक्रेटरी हांव लेटर करतलो सेयींग दॅट की आमी येतो तुमगे गव्हर्मेंट ऑफिसर लेटर कोताय आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर तर तुमी एकामेकां सपोर्ट कोनाय. हो लोक कित्याक सफर जाता रे? हो लोक कित्याक पावसान बी एकठांय जाला कित्याक त्या लोकांक कन्सर्न आहा उदक सांबाळपाचें. आनी म्हाका आतां ह्या लोकांक देव बरें कर म्हणटा कित्याक तेणें नोंदणी हाडले आनी तुमच्या मिडियान हें तरी 8 दिसां भितर जायना. हांव चीफ सेक्रेटरी लेटर करतलो आनी हांव मुखार आनी कितें करपा आहा तें करतलो. सो तुमकां काडून देव बरें म्हणटा तूं पावसान आनी कोण हो इशू हाडलो. हांव युट्यूबाचेर मुगे व्हिडियो कोण जायना. हांव कितें करता जाल्यार हांव पब्लिकली करता विथ मिडिया. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. सर लोक अशेंय म्हणटले की हे पावसाचें उदक आसतलें. अरे हें दिसपाट मरे तुमकां हेचो दिसपाट हेचो लिकेज पळय मरे हेचो लिकेज भायर सोदते. हांव सांगप पळय मरे कितें पावस 3 म्हयने चालू आहा. पावस आतां लागला. पावसा उदक न्हू आमी सोद्दां वयता समरे कोण देखून चोयिना. हेका चोयिना. फादरा कोण देखून सांगलोलें म्युनिसिपालिटी वसाय आनी कितें म्हाका आमी पळय धांवोंक जायना न्हू. आमकां खबर ना. लोकांक प्रेशर येता बरोबर उदकाचो. इतलें ना तुका प्रेशर इतलो ना हे सायडीन आनी उदक चड अशें बंदू आसता. उदक इतकें वेस्ट जाता तुमकां कितें सांगूंक जाय? अशें वेस्ट करपा न्हू लोकांक पिवूंक उदक मेळना आनी हें उदक अशें करून फुकटचें वयता. उदक देखून गोंयांत देखून आतां उदक ना. बॉम्बे हांव बॉम्बेचें. बॉम्बे आमकां उदका लागून आमी पाद्रीश्वर जाताय सामकी. उदक ना आनी हांवें अशें वेस्ट कितू लिटर गेला आसता हें उदक आतां इतले 3 म्हयने म्हणल्यार चालूच आसा. बंद जालोलेंच ना हें. थोडें देखून आतां आनी फास्ट जावपाक लागला. पावस पडा न्हू आतां आनी फास्ट जावपाक लागला.
ते तुमचे म्हणत आसता तें बंद कराय न्हू तुमचे आमकां गोडे हेच पायपांतल्यान हें वयलें उदक आमगे गोडे घराक वयता आसतलें आमकां कांय खबर ना न्ही तें पत्ते वयता वयल्यान येता तें बंद कराय आमगे उदक न्हू क्लीन अशें येयना हिंगाचें आतां उदक क्लीन अशें येयना पिवपाचें उदक जाल्यार डार्ले अशें येता उदक येता लिकेज जाल्यार मिक्सिंग जावंक शकता. मिक्सिंग जाता आसतलें म्हाका अशें दिसता आमी घरा कितें मागणी कितें आहा तुमचे? आमचें हें बंद करपाचें उदक सेव कर बस आनी कांय नाका आमी कोणाचें कंप्लेंट दिवपा नाका कांय नाका खाली माती भाशेन येता मातशें घटी येता वॉटर लायक पयलीं शी सेड लायक सारकी क्लीन येना मागीर घटी येता लायक सोड मुटूय पडटाना आयदनां बी गार्डन बी मातशें तशें आनी ऑलरेडी देर इज इन आवर गोवा इट्स वेरी सो मच स्कॅटिटी ऑफ वॉटर सो इट वूड बी बेटर टू सेव वॉटर एंड इट कॅन बी कीप्ड एज क्लीन एज पॉसिबल. कांय केलो ना आमगे थिंगा एक बायले ती सांगता हांवें कंप्लेन दिलो हूंय ते सांगता रोड आतां पावसाक कट करूंक जाय तें देखून कालूच खाना जय पावसान आणि पावसाक आणि मेन उदक शेडावन कोताय तेन्ना व्हडली काम कोताय मरे आनी आख्या गोंया सांगता मरे शेडावन फॉर 3 days उदक मेळच ना तुमकां आनी हें करपाक तांकां रोड काटिंगा प्रॉब्लेम जाता हें कितें सिमीट घालाय मरे रोड काट हांव तार घाल म्हणून सिमीट घालाय आनी बंद करूया मरे आनी हें उदक वेस्टेज इतलें कित्या रे आनी आतां लोक सांगता ते भाशेन हें पायप फुटलां जाल्यार हितून मेळ्ळें उदक भितर लिकेज जाता आनी हें मेळ्ळें उदक तें आतां सांगता ते भाशेन तांकां डास्ट तेंगे उदकां वयता आनी तांकां इन्फेक्शन जातलें तें गोवोरमेंटाक इन्फेक्शन जाचना वो लोक रावता तांकां जातलें हें PWD तांकां जाचना ते आपल्यागे मंथली सॅलरी घेतले बसताले मागीर हे भाशेन उतरां येताय उलोवपाक कित्याक तांकां हितून लॅटर कोता PWD टू PWD आनी तांकां कांय परवा ना हेजी टायमपास चलता अशें हो सगळो टायमपास जालो आहा गोवोरमेंटाक गेलो आनी आमचे इतले पंचायत आहा हिंगा तांकांय कांय खबर ना जे इलेक्टेड 5 आहाय तुमी आतां नेक्स्ट आतां तुमचें थोडो तेंप उरला आनी एक वर्सान तुमी लोकांच्या देरान वयतले आपल्या वोट कोराय म्हूण थंय असले पंचायत आनी वोट करपाचें तुमकां जर लोकांक जर सेवा ना कसले यूज रे तुमकां अरे दीस इज सोशल वर्क मरे वा कोणाच्यान कितें करूं जाय आमकां कितें पेमेंट येता आमी आतां आमच्या हें करपाक हें लॅटर करपाक आमी हेंचे बगले तेंचे बगले धांवताय मरे एडवायजरां बगले आनी कोणा बगले सो आमी कित्याक करपा जाय रे बिकॉज आमकां मोग आहा आमच्या वेलसांव गांवचो आमच्या वेलसांव लोकांचो कित्याक हांव जाणा म्हाका मुगे बोट हें जालें तेन्ना मागीर हालोडी लोकांक इलेक्ट करून हाडला आनी आमी जाणा हें उदकाक पयलें आमी उदक हिंग पयलें हाडला तेन्ना हो आसलो आमचो म्हापशाचीर आसलो MP तेणें पयली पायपलायन म्हाका येवदान दिली आनी पयले फोन 24/75 लँडलायन तेणें म्हाका हिंगा पयलीं घालपाक दिली सो इतलें आमी काम करता आनी हिंगा कोणूय ना रे आतां हो इश्यूज हाडपाक आमी हाडपाक जाय बींग एज अ सिनियर सिटीजन हांव कोणाले कॉमेंट्साचे आनी कोणाचें म्हाका हें नाका फेवरूय नाका आनी म्हणजे कितले कॉमेंट्सूय जाल्यार म्हाका केर ना कित्याक हांव कितें इलेक्शनाक बसपाक ना म्हाका एक सोशल वर्क न्हू हें गांवांत जाता तें चोवपाक जायना आमगे राखणदार म्हणटा कसले राखणदार रे गोंयचे वेलसांवचे राखणदार आहाय ही कसले वेलसांवचे राखणदार आहाय त्या लोकांक बायलां माड्या रस्त्यांचे हाडपासून बघा तेंचे